जेजू मोच्या तुझे रावपाक येता भोगसूंक मोची ही सोगली पातकां दुखां दवरता नीचेव हांव करता सोगली पातकां भोगोस म्हूण मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते बरी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काल संतान दुखदोतेऱ्यांक बगसणें दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांका कुतकोर सोम्यांका कुतकोर सोदपोत वेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा तुजे शिवाय आमच्यान जियोन वचो तुजे खुशेक हाल आमी जियोवच्याक तुज्या मना प्रमाणें सारकें आसा तें जाणू जावंक आनी तेंच खुशे मनान आनी सुडसुडायेन करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान एस्तराच्या पुस्तकावेलें वाचो त्या दिसांनी आपले पुरचेचो जीव संकटान आसलो तो पळोवन एस्तरांनी सर्वेस्पराक शरणां गेली सर्वेस्पराक इस्रायेलाच्या देवाक ह्या उतरांनी तिणें प्रार्थना केलें म्हज्या दुनिया आमच्या एकल्याच राजा म्हाका पाव हांव एक सुरी तुजे शिवाय कोण म्हाका आदार दितलो ना म्हजोच जीव हांव आतां संकटान घालूंक वेता म्हज्या भुरग्यापणांत हांव म्हज्या घरान म्हाका शिकयलां तें हांव विसरूंक ना तुवें सर्वेस्परा सगळ्या राष्ट्रां मदली इस्रायल पुरचेक विंचून काडल्याय आनी सगळ्या पुर्विल्या लोकां मदले आमकां पुर्वजान सदांकाळ तुजे दायज सावन निवडून दवरल्याय आनी तुजे भासावणे प्रमाणें तुवें आमकां वागयल्याय सर्वेस्परा आमचो उगडास कर आमच्या आकाताच्या वेळार तुजें बोल दाखय देवाच्या राया आनी सोदपूत वेळार दुनिया म्हाका आदार दी शिवा मुखार हांव आसतलीं तेन्ना बुलोयाक तसलीं उतरां म्हज्या तोंडान घाल ताच्या काळजान आमच्या दुस्मानाचो राग घाल आनी हे पळय दुस्मानाचो आनी ताच्या बागेल्यांचो बसोंक जावं दी पूण आमकां तुजे पदवेन सोडय सर्वेस्परा म्हाका पाव कित्याक हांव एक सुरी आनी तुजे शिवाय म्हाका आदार दिवपाक कोणूच ना देवाचें उतर हें साबाब तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी एक फावट तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थना आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायतां तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करतां साबाब तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें तूं बरो आनी विस्वाशी सोगता परस व्हडलें तुजें नांव
आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकुलें आनी म्हजें काळीज खूब केलें आनी म्हाका धीरान भरलोय. साबार, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकुलें. निर्मळ काळीज देवा, रोचून घाल म्हज्या ओड्ड्यान आनी तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका संतोश दी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी दार उगडटलें. कित्याक जो कोण मागता ताका सदांच मेळटा आनी जो कोण सोदता ताका सदांच गावता आनी जो कोण दारार मारता ताका सदांच दार उगडटलें. आपल्या पुतान उंडो मागलो जाल्यार ताका फातोर दितलो आनी मासली मागली जाल्यार ताका सोरोप दितलो. असलो कोण मनीस तुमचे मदें आसा जायत. तुमी वायटूय जावनय तुमच्या भुरग्यांक बरें देण दिवंक जाणत जाल्यार कितलो अदीक तुमचो सुर्गेचो बाप आपणा लागीं मागता तांकां बऱ्यो वस्तू दिवचो ना. म्हणटच दुसऱ्यांनी तुमचें कांय करचें म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमी दुसऱ्यांक कांय सदांच करात. हें आसा शास्त्र आनी प्रवाद्यांची शिकोवण. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता एस्तर राणी देवाक मागणें कोत्ता संकटान आसतना. ती म्हणटा, बुलयता तसलीं उतरां म्हज्या तोंडान घाल. फुडें म्हणटा, म्हाका पाव कित्याक हांव एकसुरी आनी तुजे शिवाय म्हणजे देवा शिवाय म्हाका आदार दिवपाक कोणूच ना. विस्वासान एस्तरांनी मागणें कोत्ता आनी देव तिचें मागणें आयकता. आमी पळयता जेसू आमकां सांगता तेंच, मागात आनी तुमकां मेळटलें. जो कोण मागता ताका सदांच मेळटा. नियाळुया आयज आमी आमचें मागणें नेमलेल्या वेळार आनी बरे भाशेन चीत दिवन कोत्ता जाल्यार. फुडें आमकां जेसू सांगता, दुसऱ्यांनी तुमचें कांय करचें म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमी दुसऱ्यांक कांय सदांच करात. दुसऱ्यांनी आमकां बरें केल्लें जाय त्या पासत आमी दुसऱ्यांक कांय बरें करूंक जाय. हें सगळें करूंक देवाचो आदार मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. प्रेतमेंदेला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता. नाकवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिमोन. सासना सासनांक देवाक सोय सोय,
Sasnang nebak soy. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सतत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें सामून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे कोवीक सोबीच्या दवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, आमचे ओतरेक तुका मानो, तुज्या भुरग्यांची दानां आनी मागणी स्विकार करून आमची काळजां तुजेशी ओडून व्हर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सोयम आमी तोमान दवरतल्या, अशें आमचे मस्तीचेर आमी सोयत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे पळय आमचे सोडवणीचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 नरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा गरज तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र ओतम्यांक धाडून इंद्री पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर उंची. तेच पडीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासां कोरात. Bavartaco good purgatoria, Jesu mero, Jesu जीवन साला, Jesu novianietolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमाक समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तार लोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा
ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान धाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टापुतीन मेल्ल्यार समेस्तान तुजे पोरसोलीक मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन गंदता आनी सोदताली तुका मारावले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोत्वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळडेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाच्या नोत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे खोशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सौजेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोळे आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोळे आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोळे आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां तिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक जाता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणां पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. एका चुड्यान आमकां वांटो तोरे कूच कूड आमी
मस्तक आमी सांदे सोडपोत बेदारा आनी काकूतकारा देवा तूं समूह सगळे रुचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दवरिनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ करतात हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया देवा आमच्या कोणबाळे बापा आमी घेतलेल्या जेजूच्या कुडी रोगता वरवीं आमची काळजां नवीं कर ह्या संवसारांत कुडी ओकम्याची आमकां भलायकी दी आनी सासणाच्या सुखाक आमकां पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्कोर तुमचे सवे आसूं सोडपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां लागता म्हज्या देवाक काळगांव दितलो ताचें नांव सदांच वाखाणटलो म्हज्या देवाक काळगांव दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचो ना तो बक्षिता सगळीं तुजी पातकां तो पिडेंतलो तुका बरो करता तो मरणांतलो तुका सोडवून दिता तो काकुतीन मोगान तुका भरता मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रातीव आनी आमचेर भरपूर बेसांव उठो आमेन.